In a recent development, the High Court has directed the government to reduce the food street at the Vasco Children's Park to just 5% of the park's total area. The order, issued on 15 April 2025, comes in response to a public interest litigation (PIL) filed against the conversion of a section of the park into a commercial food zone. Meanwhile, MMC chairperson Girish Bokar says he has accepted the verdict and maintained that while food court was needed, additional area will be demolished as per the court order. गव्हर्नमेंटाकडसून एक फूड कोर्ट म्हणून गेल्लो ते स्ट्रीट फूड वेंडर आसा जे खंय ना फुटपाथेर ना बसता तांकां आमी एक जागो दाखोवन आमी ते खंय तरी करपा हाडलेले पण काही कारणान आमकां जागो मेळोंक नासलो पयलो कित्याक सगळी फुटपाथी म्हटल्यार वास्को तुमकां खबर आसा कंजेस्टेड आसा म्हणून त्या कारणान आमकां जागो मेळना म्हणून आमी एक आमचे ओपन स्पेस एक गार्डना सायडीक एक ओपन स्पेस आसलेलो त्या ओपन स्पेस तो असो ठेवलो आनी कोण नाल्यार कोण येवन थंय बसप रातचे आनी खंयचे अनवॉन्टेड थिंग्स करप पूण तो जागो आमी आयडेंटिफाय करून आमी ते फूड कोर्ट बसोवपाचो आमी प्रयत्न केलो थ्रू जी सोडा कडसून आनी तो बरो सुंदरसो प्रकल्प चालू जालो आनी चालू जाल्या नंतर खंय तरी तो मागीर बंद पडलो कोणी तरी येवन तेचेर केस घातली आनी मागीर तो बंद जालो मागीर काल आमकां तेचो रिजल्ट येयलो 1 वर्सा नंतर आणि खरेच खुशेची गजाल हे आमकां काय फायदो ना एक आमच्या म्युनिसिपालिटीकूय जाय आनी एक वास्को खातीर एक कितें तरी एक बरें दिसपा खातीर आमी तो फूड कोर्ट केल्लो खरी आनंदाची गोश्ट आमी तो सगळ्यांक आमच्या वास्कोकारांक आमकां तशें कांयच करपाचें नासलें इनलिगलिटी पूण खंय तरी आमकां आमच्या वाटेन हें जालें आनी आमकां बरी खुशेची गजाल मेळ्ळी. Like, subscribe and get notified.